आमच्या माणकुल्या गोंयचेर देवान साबार बेसावांक घातल्यांत। एके वाटेन शांत आनी नितळ दर्या देग जाल्यार दुसरे वाटेन सह्याद्रीचे उंच दोंगर आनी तांचेर आसलेलीं दाट झाडां पेडां आनी मोदें वाऱ्याचेर धोलतली आमची 5-4 शेतां। निसर्गाच्या देण्यांनी भरलेलें आमचें गोंय संवसाराच्या लोकांक पिळगेचे पिळगेक भुलयत आसा। आदल्या काळार अरबाचे वेपारी गोंयांत येताले। उपरांत जेन्ना युरोपी राष्ट्रां संवसारांत आपल्यो राजवटक्यो स्थापूंक लागल्यो तेन्ना भारतांत पयले आयले ते पुर्तुगेज आनी तेवूय बी गोंयंतल्यान। आनी आतांच्या काळार तर संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांतल्या लोकांक गोंय आपयता। पूण फाटल्या कांय वर्सांत गोंयचेर काळीं कुपां पसरूंक लागल्यांत। एकावन एक अदृश्ट आमचेर उप्रासत आसा। गोंयची उदरगत जाल्या म्हणटात, पूण गोंयकारांची उदरगत जाल्या काय? गोंयांत इंडस्ट्रियल एस्टेट्स आनी कारखाने खूब जाले, पूण तातूंत कितल्या गोंयकारांक नोकऱ्यो मेळ्ळ्यात? सरकारी खात्यांनी जायत्यो नोकऱ्यो आसात, पूण त्यो कितल्यो आमच्या गोंयकारांक फावतात? आनी सरकारी नोकऱ्यो मेळ्ळ्यो जाल्यार लेगून कितले पयशे फारीक करचे पडल्यात? आमचे झाडां पेडांनी भरलेलें आनी शेतांनी नेटयलोलें गोंय आतां तशें उरोंक ना। शेतां पुरोवन आनी दोंगर कातरून थंयसर आतां व्हडल्यो इमारत्यो आमकां दिसतात। आमच्या गांवच्या नाक्यांचेर आमकां आमची मायभास कोंकणी आयकूंक लेगूच मेळना। हाकाच लागून फाटल्या दिसांनी गोंयच्या साबार गांवांनी मेगा प्रोजेक्टां विरोध लोकांनी आवाज उठयलो। ताच्या पयले SEZ विरोध लोकांक रस्त्यार येवचें पडलें। SEZचे जुस्तानाच रिजनल प्लॅन 2011 रद्द करूंक वरिश्ठ जमात्यो घेवन गोंयकारांनी जैत मेळयलें। आनी आतां गोंयचो कॉमन सिव्हिल कोड जो फकत आमच्या राज्यांत आसा, जो कॉमन सिव्हिल कोड आमचें दायज जालां, तोच कॉमन सिव्हिल कोड सरकार फोडूंक सोदता। हे सगळ्या घडण्यांनी एक स्थापीत जालां, गोंयचेर मारेकार दीस आयल्यात आनी गोंयकारपण नाच जावपाची भिरांत आसा। ओपिनियन पोला वेळार आमचें गोंय आमकां जाय म्हूण जो नारो आमकां दोतोर जागसिकेरान दिलोलो, तोच नारो आयज परतून मारूंक जाय। सगळ्या गोंयकारांनी चिंतचो वेळ आयला, आमकां आमचें गोंय जाय वो नाका। स्वतंत्र गोंयांत जायत्यो चळवळ्यो जाल्यो, जावं त्यो रांपोणकारांच्यो, ज्वारी कारखान्यां विरोध, नायलॉन 66 कारखान्यां विरोध, कोंकण रेल्वे मार्गा विरोध, मेटास्ट्रिप्स कारखान्यां विरोध, SEZ विरोध वो गोंयांक स्पेशल स्टेटस मागूंक। ह्या सगळ्या चळवळींनी पोटतिडकीन भाग घेवपी एकूच मनीस आसा आनी तो म्हणल्यार मथानी सल्दाना। ताणें केल्ल्या चळवळीक लागून केंद्रीय सरकाराक 2 कायदे करचे पडले। आयज ट्रॉलरांक पावसाच्या काळान नुस्तें मारूंक जायना ताचें कारण म्हणल्यार केंद्रान तो कायदो फक्त मथानी बाबाच्या चळवळीक लागूनच केल्लो। ज्वारी कारखान्यान जेन्ना आमचो दर्या बसटयलो तेन्ना मथानी बाबान केल्ले चळवळीक लागून केंद्रान नवो कायदो काडलो। तर असल्या मनशाक आमी लोकसभेंत धाडपाचो न्हय? लोकसभेंत आमचो प्रतिनिधी कसलो आसचो? गोंयकारांचो आवाज संसदेंत घालपी, वो आपल्या पक्षाचो वो आपल्या स्वताचो आनी आपल्या फॅमिलीचो फुडार सादोवपी? गोंयचेर आयलेल्या तुफाना आड झुजपी, वो गोंयचेर अदृश्ट हाडपी? उठ गोंयकारा उठ, आयज तूं सिटीदान पायंड उखल ना जाल्यार सासणाक सांडटलो, मागीर रडोन फायदो आसचो ना। जें कितें आमचें गोंयचें आनी गोंयकारपणाचें उरलां तें सांबाळूंक मथानी सल्दानाक आमचो खासदार करूया।
बाबा